कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। ऐसे चीज बड़े औषधे आमगेलो पंचायत फुटबॉल ग्राउंड आमगे एंटायर विलेजी फॉर एग्जांपल आवेडे धरून कुटुंबी खोंगोळ सगळी धरून एकूच ग्राउंड आहा आमगो आता फुटबॉल खेळपाक आणि आमगेले 2 क्लब आहे रजिस्टर्ड आणि त्या दोन्ही क्लबाचे प्लेयरिंग प्रॅक्टिस करता आम्ही गावचे आणि आम्ही ऐकला आता की हिंगा दुसरो कसो ग्राउंड आहे गोवा फुटबॉल असोसिएशन आणि आता आमगे आता की तांणी कितें फुटसाल सो फुटसाल करपा आनी आमगे ग्राउंडार लुगार ना म्हाका दिसता पयलीं सद्या तुमी मेजरमेंट घेवचे कन्सर्न ऑथॉरिटीन की हिंगा तो फुटसाल बसता ना तो सो आमगेलो उपोज ना गांवच्या लोकांक कोणालो उपोज ना आनी ग्राउंड करपाक पूण ह्या लुगारां जावची ना तो आनी खंय करचो आमगे कांय ऑब्जेक्शन वी आर सपोर्ट करता पूण हिंग जायना तो हिंग फुटसॉल ग्राउंड करपाक घेतलो तेमी तेन्ना हांव घेता तेन्ना हांवें जेय उचाल्ले की विडियोच्या की हो बसता ग्राउंडार तुवें ग्राउंडार आनी फुटपाथ हेजे मदीं बसता हे तुवें पळयला तेजे आन्सर तेगे म्हाका तो सारको दिवंक शकलो ना कित्याक तो ऑफिसान बसून तें करता आनी कोण करून हाडून दिताय तेका आनी सेकेंड हांवें उचाल्लें की ग्रामसभेक उचाल्लें की एक स्पेशल ग्रामसभा घे आनी जे फुटबॉल प्लेयर टोर्ना हे आमगेले क्लब आसाय दोनी आनी रेफ्री आसाय आनी उरलेल्या लोकल हांकां आपोवन एक बसया आनी तेजे डिसायड करया की तूं कितलो बसता हें सगळ्यांक दाखय ग्राउंड खंय बसता आनी हो जो व्हडलो 11 सायड ग्राउंड आहा तो ल्हान करूंक पडटा काय ना हें सगळ्यांक पटोवन सांगाय म्हणून ते आजून 1 म्हयनो जालो 1 म्हयन्या भितर घे म्हणली ती ग्रामसभा तेणी घेतलो ना नाल्यार तांकां स्पेशल एक थोडे जाणां म्हणल्यार क्लबांक पूण अध्यक्ष तांकां आपोवन रेफ्री आपोवन आनी पंचांक आपोवन सुद्दां ते इतली सगळ्यांनी ग्रामसभे सगळ्यांना त्या कामार हो एक ठराव घेतलो त्या हेजेर सुद्दां तेमी कांयच डिसिजन घेतना आसतना डायरेक्ट तेमी इनॉग्रेशन ठरयलें 1 म्हयन्या भितर इनॉग्रेशन हें तुगेलें मिटींग घे म्हणली तें घेतना आसतना आज 27 तारखे तेमी इनॉग्रेशन दवरला। त्या ग्राउंडा बद्दल आमगेलो फुटसाल जो ग्राउंड जो हांगा येता तेजे आमगेलो सारको विरोध कित्याक लागून हो सद्या ग्राउंड आहा तेजी हें कांयच ना सारकें सगळें पाड घालून दवरलें आहा कोणाचें हेजेर लक्ष ना होच ग्राउंड तर सारको ना जाल्यार तो ग्राउंड करून तेका फाल्यां मेंटेनन्स आहा फुटसाल तो तेका टफ आसता तेका आनी कितें लोकोण आहा हें आहा तें रनिंग डिस्टन्स ना तो ग्राउंड पळय प्लेन आहा हो प्लेन हांगा बसता काय ना कोणाक कॉन्फिडन्सान घेतना हांवें पळय ग्रामसभेक घातलें तेजो सरपंच एबसेंट आसलो सेक्रेटरी सांगलें तुवें एक स्पेशल ग्रामसभा दवरली आमगेले प्लेयर आहा एक्स फुटबॉलर सालगांवकारां हेका तेका स्टेटी रिप्रेझेंट केल्ले तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन पब्लीक डोमेनार दवरचो आनी पब्लिकाली सजेशन घेवन तुमी तो मागीर बसता काय ना तो पळोवचो आमगे कितें ऑल्टरनेट प्लेस आहा एक्वायर केल्ल्यो ते प्लेसीर घालात आमगे ऑब्जेक्शन ना म्हळ्यार ग्राउंडार तुमी हे ग्राउंड पाड घालून तो आमकां नाका कित्याक अशें दवरून ते व्हायट एलिफंट करून कांय फायदो ना चेंजींग रूम केलें हें केलें तें कांयच हें ना आमगे ग्राउंड एकूच आहा 80% भुरगे फुटबॉल खेळटात सो भुरगीं हांगा बरें वयर सरचे GFDC हांगा ट्रेनींग चलता त्या भुरग्यांक फलना जातलें आनी सगळें बरे भशेन करचें आमगे हेर कांय ना दादागिरीन करता हें तें आमकां कोता येना लोकांक कॉन्फिडन्सा घेवचो कॉन्फिडंट कोण कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आहा GFA कोणा हाडचो मेजचो आनी तेणी हें सारकी करून दाखोवचें लोकांक।